काणिको देवाक समर्पूंचे ल्हान मागणें कित्याक भेटोवणेचे मागणें उपरांत आसा इंगडच आसा याजकान म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान म्हणटा आसतना ताचे उपरांत येवचें तें काणिकेचें भेटोवणेचें मागणें देखून पयल्यान पयलें आमी आल्तारीक या त्या दिसाच्या बलिदानाक काणिको हाडून येवच्यो काणिको खंयच्यो सकट हाडून येता हांव हें तुमच्या माहितीकी जावं पुरो काणिको 3 संगती आमी हाडून येता एक गरजेची काणीक उंडो आनी वायन हें सदांय घडना जावं पुरो सदांच्या मिसाक जी कोण आल्तार हांगा तयार करतात ती निट्ट हाडून पळय आतां येदोळस दवरला थंयसर आल्तारीर उंडो आनी वायन दवरला एक जावं पुरो एक आयताराच्या दिसा या तुमच्या फिरगजांनी तुमी पळयलां ह्या फेस्ताच्या दिसा उंडो आनी वायन दुसरें काणीक लोकांच्या गरजे खातीर आनी इगर्जेच्या गरजे खातीर खंयच्योय वस्तू गरज आसा जाल्यार त्यो आमी काणिके तिसरी आमी म्हणटा कलेक्शन इंग्लिशांत आमी कोंकणींत एक शब्द आसा इजमॉल म्हणून तो तितलो बरो शब्द सोमाना जाल्यार इजमॉल आमी कितें लोकांत हांव दुडू एकठांय करता तो खंयच्याय बॉक्सान जावं पुरो तो हाडून येता आतां ह्यो 3 नमुन्यांच्यो काणिको पयलें जावन उंडो आनी वायन कित्याक तोच उंडो आनी वायन कॉन्सेक्रार जावन आमकां मिसा वेळार जेजूचें मांस आनी रगत जावन मेळटा देखून थोड्या बोटी तोच उंडो म्हळ्यार तुमी हांगा पॅकेट हाडटा जावं पुरो ताचे उपरांत पूण हांगा मांडून दवरलो आसा पूण तो उंडो आनी वायन आतां आज तुमी आल्तारीर कितें घडटा म्हूण थोडे संकेती पळोवंक आसात उंडो आनी वायन आमच्यो गरजेच्यो काणिको त्यो उंडो आनी वायन इगर्जेच्या सुरवेर तावणूच आमकां रीत आसा कसलो उंडो तो खमीर नातुलो तुमी घरांनी जेवण करची तुमी जाणात इस्ट घाल्लेंच कितें पीठ फुगता वो खमीर ताका आमी कोंकणीन शब्द म्हणटा खमीर नातुल्लो उंडो खमीर घालनातलो कित्याक लागून इजिप्तांत आसतना इजिप्ताच्या गुलामपणांत तावन भायर सोडटा आसतना तांची पास्क परब तांणी करता आसतना तांकां देवान सांगलें खमीर घालनातलो कित्याक खमीर घालून फुगच्या तितलोय वेळ ना पूण इगर्ज मातेन तीच रीत मुखारसून हाडल्या आनी 1000 वर्सां उपरांत आमच्या आनी उदेंतीच्या पवित्र सभेमध्ये वांटे जाले हाका लागून कातोलीक पवित्र सभेन म्हळें ना आमी खमीर नातुल्लो उंडो उदेंतीच्या पवित्र सभेनी म्हळें खमीर आसुल्लो उंडो आसूं कितेंय जावं पूण सुरविल्ल्या वर्सांनी सुमार कांय एक 800 वर्सांक तो उंडो व्हड आसुल्लो असो तो रावंड रुपाचे नातुल्लो उंडो व्हड आसुल्लो आनी उंडो लोक घरांनी तयार करतालो कित्याक घरांनी तयार करतालो आमचो समुदाय ल्हान आसुल्लो ल्हान ग्रूप आसुल्लो पूण उपरांतल्या दिसांनी सदां चिंती आज आमी आतां थोडी तुमी येते आसात 100 जाणां आसात सगळ्यांक उंडो तो घरा तयार करूंक मस्त कश्ट जातात देखून तांणी कितें केलें थोड्यांक नमी हाडलें तुमी उंडो तयार करा आनी देखून आतां सगळ्यांक जावचे खातीर उंडो पातळ जालो ल्हान जालो ताका लागून आमचो उंडो आतां सुमार इतल्या सायजाचो मात्र आसा पळयतात न्ही तुमकां क्रिस्ताची कूड म्हणून तुमी हातान घेता आसतना जिबेर घेता आसतना तो पातळ जाला ल्हान जाला आतां हे अनिवार्य परिस्थितीक लागून असो जाला अनिवार्य परिस्थिती कित्याक आमी तुका जाप दिवची आमचे हे पंगडांचे थोडे पंगडांचे ओड उंडो करतात तुमी कातोलीक तुमी कितेंय पाळनात आनी कितें म्हूण आमकां नाका जाल्ले बदलाम घालते आसा देखून समजोवच्याक देखून आमचो लोक आतां जायतो आसा देखून उंडो सगळ्यांक पावना आनी तो पूण उंडो आमी खंयचोय उंडो जायना उंड्या विशयान तितलें कितें समस्या नात कित्याक असल्या शॉपांनी मात्र मेळटा तो बरो तांतले मॅन काण मस्तू वांटून तयार करचो उंडो तो देखून तो शुद्ध आसूंक जाय तातूंत कितेंच मेळ्ळें आसूंक नजो देखून तो उंडो आतां पॅकेटीनच मेळटा आमी कितें मिसाचो उंडो तो वायन थोड्यांच्या मतीन चिंता आसा खंयचोय वायन जाता की वायनाकी तसलीच वायन तयार करता आसतना असलीच मीठ आसा रेगुरो आसात पवित्र सभेन दिल्ल्यो पूण जाणा जाया आमी वापरचो वायन तो थोडो मात्र पूण जेजून येवकारिस्त संभ्रमता आसतना थंय 4 फावटी तांणी वायन घेवंक आसुल्लो जेजूच्या त्या काळार कित्याक ती पास्काची परब संभ्रमतले आनी ती वायन घेता आसतना
वायन म्हणटा आसतना व्हड कॉपांत एक फुल्ल कितें कॉप भर वायन न्ही, तातूंत 4-3 वांटे उदक आसताले. कित्याक तें एक पिवण. आतां आमी तुमी थोडे पिवण पियेतात न्ही, थोड्या फावटी जेवणा सांगता उदक पिवोवचें गी नाका गी म्हणल्यार तर्क आनी मस्त आसा, तें आतां हो विशय न्ही. पूण आमी जेवता आसतना आनी पुरा कितें घेता न्ही, त्याच प्रमाणे हांगा वायनीत ह्या काळार मस्तो डायल्यूट केल्लो उदक भरसिल्लो वायन, तोच गुर्तू आतांय याजाक वापरता. तुमी पळयलां येदेशांत एका कुलेरांत याजाक असो उदक वता, एक 4 थेंबे. सुरवेर चिंतप आसले घरांनी तयार केल्लो वायन मस्तू दाट आसता, देखून तो इल्लोसो पातळ करच्या खातीर आमी उदक भरसिता. पूण उपरांतल्या वर्सांनी आमकां जाय आसलेल्या बरीच आमी वायन तयार करता. आतां जाल्यार उदक कित्याक भरसोवचें? उदक भरसोवचें जेजूचें मनशा सैम दाखोवच्या खातीर. देखून जेजूचें मनशा सैम दाखोवच्या खातीर देखून याजक वायनांत उदक घालता आसतना हें मागणें करता, देवाचो पूत आमच्या सैमाचो भागीदार जावंक पावलो, तशेंच ह्या उदकाचे आनी दाकासोऱ्याचे कुणे वरवीं आमी ताच्या देव सैमांत वांटो घेवंक पावूं. कित्याक हें उदक भरसूनचो एक गुर्तू जेजू आमच्या सैमाचो जालो म्हूण. आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब जेजू आमच्या सैमाचो जालो म्हूण दाखोवन दिता. हें वायनाक थोडें उदक भरसूनचें. देखून हर एका मिसा वेळार हे गुटू संभ्रमतना आमी जाणा जाया, हे दैवीक गुटू थोड्या फावटी आमकां कळनात. याजाक जायत ती मागणी गुपीत जावन करता. आनी एक तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार तुमी काणिको हाडटात. कसल्यो काणिको हाडच्यो? थोड्या फावटी तुमकां तुमच्या फिरगजांनी सांगलां जावं पुरो ती वायनाची बॉटल खंयचोय वायन जायना, ताका नम्यार लोचो वायन आसा आनी उंडो. ताच्या सांगात आमी हेर काणिको हाडी येतात. खंयच्यो काणिको हाडी येतात? तुमी सडावत फळ वस्तू हाडटात, फ्रुट्स हाडटात, या रांदवय कसली हाडटात. आतां तसो उपयोग कितें? पवित्र सभा आमकां सांगता इगर्जेच्या उपयोगा खातीर. इगर्जेच्या आतां तुमच्या फिरगजेन ती इगर्ज आसा, त्या इगर्जेच्या उपयोगा खातीर, ह्या दुबळ्या लोकांच्या उपयोगा खातीर. दुबळ्या लोकांच्या उपयोगा खातीर देखून जावं पुरो रांदवय फळ वस्तू तुमी हाडुल्ल्यो जावं पुरो विगार वापरता, जावं पुरो तो थोड्या फावटी दान दिता, थोड्या फावटी कोणाक गरजेवंतांक त्यो दितात. देखून असल्योच वस्तू हाडी जाय की तुमच्या फिरगज आनी खंयचे नियम पाळतात तें फॉलो करा. कित्याक म्हाका खबर आसा आफ्रिकाच्या गांवांनी आमचे याजाक सांगतात थोड्या फावटी मिसाच्या वेळार काणिको हाडटना ते बोकड्यांकी हाडटात. कित्याक तांची संस्कृती तसली. ताच्या उपरांत थोड्या कडेन रांदवय जावं पुरो आनी खंयच्यो वस्तू जावं पुरो लोकांच्या गरजे खातीर. आमच्या मदें तसली गरजेवंतां दिसनात. आमी चड करून तांकां दुडवान कुमोग करता. देखून मिसा वेळार दुडूय आमी कितें कलेक्शन करता. देखून आतां तुमी चिंतचे नाका मिसा वेळार आमी कलेक्ट केल्लो दुडू खंय वता. तुमकां फिरगजांनी वावर केल्ल्यांक तुमकां खबर आसा हरी एका रुपयाचें लॅक दवरूंक आसा. हरी एका रुपयाचें लॅक दवरूंक आसा. आतां हांवें म्हळें त्यो काणिको हाडुल्ल्यो, याजाक तो काणिको घेता. थोड्या फावटी ताचे हात मेळे जातात. ताका लागून आमकां एक ल्हान विधी आसा हात धुवची. पूण आतां कितें जालां? थोड्या कडेन हात मेळे जाता देखून आमी नित्य हात धुवंक आसात. तातूंत आनी एक गरज आसा. कितें? उपरांत याजक क्रिस्ताचें मांस आनी रगत आपल्या हातांनी घेता. देखून आपणाकी शुद्ध कर देवा म्हणून आतां आमी संकेतीक रितीन तें कितें आमची थोडी बोटां या हात थोडे धुता. पळयलां न्ही तुमी हांगा याजक गुण तिशीन येता उदकांत बोटां बुडोवन हात बुडोवन उपरांत ल्हानशा त्या तुवाल्यांक पुसता. देखून प्रॅक्टिकल जावन हात मेळे जाल्ले धुवंक सुरू केल्ली रीत आतांय जावंक पुरो तशीच उपरांत सवकास करून बदलली. आनी आतां आमी म्हणटा याजक आपलें उणेपण वळखून घेवन कशें त्या आल्तारीक हांवें म्हळें तो वेच्या पयलें मागून वेता म्हजें वोंट आनी म्हजें काळीज शुद्ध कर म्हणून, तशेंच परत्यान तो हात धुता. देखून ताच्या सांगाता आनी एक गरजेचो विशय. याजक तो उंडो आनी वायन घेवन मागणें करता. सर्वेस्परा सश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका घेवन आयल्या उंडो ह्या दाकांचो सोरो जेजूनूय हेंच मागणें केल्लें.
कित्याक जुदेवांची रीत आसली घरा पास्क संभ्रमतना या साबत संभ्रमतना कुटुंबाचो वडील त्या त्या देण्या वयर जेवणा वयर मागणें करतालो. आतां आज तुमी कितें करूं येता? पयलें जावन घरांनी आमच्या एक ल्हानशी रीत आसा. आमी घरा मागणें करता, येसोमी आमी घेवंक येवच्या ह्या देण्यांचेर घरचीं वडिलां तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकया. ताचे सांगता ल्हान भुरगीं तीं पळयत आसतात आल्तारीर कितें घडटा म्हूण. तांकां सांगा, पळोवंक सांगा, नेणारी जावची नाका. ताचे सांगता आनी एक गरजेचो विशय, आमच्या भुरग्यांक दिवंक शिकया. हांव म्हणना ही गरजेन मात्र न्ही, भायरय आमच्या भुरग्यांक काणीक दिवंक गी, दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवंक गी. हांव म्हणना 1000 रुपयान, पूण 1 रुपयान जाल्यार दिवंक शिकया. तीं भुरगीं त्यो संगती आपणायतलीं. आतां ह्या मिसांत सुटता आसतना, मीस आराम करता आसतना एक गरजेचो विशय तुमकां सांगूंक आसा. तुमी जायतीं मिसां दितात, जावं बरो सरल्ल्या आत्म्या खातीर अर्गांक दिवून या तुमच्या गरजां खातीर मागून. थोड्यांची सवाल आसा, आमी हांगा गरजेक लागून एनावंस करना, पूण तुमी समजूनचें हर एक मिसाचो इरादो, तुमी दिल्लो मिसाचो इरादो एक याजक त्या इराद्या खातीर मीस भेटयता. आतां हांव नेना हांगासर एकलो या 2 याजक येवंक पुरो. ताच्या पयलींच्या मिसाक ते 1 जण याजक आसले, ते 1 जण 3 इराद्यां खातीर मीस भेटयतात. देखून तुमी दिल्ली मिसां याजक हर एकलो याजक ह्याच मिसा वेळार ह्या उपरांतल्या मिसा वेळार आज ते मिसां करता आसतना संभ्रमता आसतना तुमच्या इराद्यां खातीर मागतात. देखून दयेकन समजून घेवचें, त्या इराद्यांक दिल्लो पयसो कोणाच्या बोल्साक वचना, तो इगज मातेकच आमी दाखल करूंक आसा. देखून थोड्या फावटी थोड्यांनी चिंतचें आसा, मीस दिलें म्हणटना फादर घेया, ना ते आमकां याजकांक येनात ते. पूण तुमी दिल्ल्या इराद्या खातीर मीस एकलो याजक खंयच्याय वेळार भेटयतातच. दयेकन समजून घेया. देखून वटारे आमी तें दान दिल्लें न्ही, मिसाचो इरादो तो आमी कड्डायेन पाळूंक आसा. देखून हर एकलो याजक तो पाळटा. उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव बी आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोबे आसो. क्रिस्त मोगाच्या बहिणीनो आणि भावानो, बाळका जेजूच्या नव्यानाचो 5वो दीस वो मोग आणि विश्वास जावन आसा संदेश. आणि वो मोग आणि विश्वास आमकां समेस्तांक जाय कुटुंबाच्या जिवितांत, समाजींत, ह्या गांवांत. ताचे वर्त्या तरान परगांवांत जियेतल्यांक जाय. मोगा आनी विश्वासा खातीर आपणाचें घर सोडून, कुटुंब सोडून, बायले भुरग्यांक सोडून, ह्या गांवाक सोडून परगांवांत ते वावुरतात.
कित्याक कुटुंबाचो तांकां मोग आसा, विश्वास आसा. वय मोगान आनी विश्वासान ते वेता तरी तडेपोटी कश्टान संपडटात. तांच्या खातीर ह्या बलिदाना वेळार आमी मागचें. आनी मोग आनी विश्वास जावन आसा आमचे जिणेचें भोव वर्तें जालें. खंय मोग आनी विश्वास आगी तें पाता करूंक आमी शकना. त्याच खातीर देवाचें सैम आनी लक्षान अंतवाट आपूण आसा. जाल्यार आमच्या अस्कत गायन आमी चुकून पडल्यार जावं पुरो. आमच्या पथकांची दूख धरया आनी बलिदान भेटूं आमकांच आमी तयार करया. आमची सर तेसांवां बाळकाच्या पांया तळा आमी दवरया. आमच्या आनी एकामेकाच्या आनी आमच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर मागया. हांव पातकी सर्वोदार देवा आनी तुमकां भोवलिनो मुसलमान सर्व संतां मनाचे तोंड तोंडां विसरून वायटा धर्म बरें विसरून हांवें जायतीं पथकां केल्या. उमसो अपराध उमसो बोड अपराध त्या पसत येवसना संकार मरे सगळ्या देवतां मुखार आनी तुमकां भोवलिनो विचकितांच्या सुस्परा लागीं विनंती करात प्रार्थना. सर पदवेदा देव आमची काकूत करो आनी आमची पथकां भोगसून आमकां ससाच्या जिविताक पावो. आमेन. ससनाच्या देवा जोर्दान नदींत जेजून स्नान घेतलें. पवित्रोत्मान ताचेर देवलो आनी तो म्हजो आपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटले. उदकान आनी पवित्रात्म्यान
नव्यान जल्मल्या आनी तुवें आपणायल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तीर रावूंक तूं सुख करपा दी. आमी हे मागता आमच्या समेया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रास करता सस्नाच्या सस्ना. द्वितीय नियम पुस्तकांतले वाचप. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकाशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दितां ते सर्व उपदेश सत्रायेन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकाशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वाद तुजेर पडटले. आशिर्वादीत जातलोय तूं शहरांत, आशिर्वादीत जातलोय तूं गांवांत, आशिर्वादीत जातलें तुजें कुडीचें फळ, तुज्या शेतांतलें पीक, तुज्या गोरवां पसरांचीं वासरां, तुज्या हिंडाचीं बोकऱ्या पिलां. आशिर्वादीत जातलें तुजें धालें आनी तुजें पीठ मळपाचें आयदान. आशिर्वादीत तूं भितर सरतना, आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानांक सर्वेस्पर सलवितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयिल्ले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळून धांवतले. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश पाळशी जाल्यार आनी ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आपणें सोपूत घेवन तुका बसयल्ले प्रमाणें सर्वेस्पर तुका आपणाकच समर्पीत केल्ली एक परजा करून घेतलो. तेन्ना संवसाराचीं सर्व राष्ट्रां सर्वेस्पराचें नांव तुजेर आसा म्हणून वळखतलीं आनी तुका भियेतलीं. सर्वेस्परा तुज्या देवान सोपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक बसयल्ल्या त्या देशांत तुज्या भुरग्या बाळांची आनी तुज्या गोरवांच्या वासरांची संख्या आनी तुजे भुंयचें पीक भरपूर वाडटलें. सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेलें आपलें आकाशाचें घर उक्तें करतलो. तुजे भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सरतलोय आनी केदींच सकला देंवचो नाय. पूण एक शर्त हांव आज तुका दितां ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. हांव आज तुका दितां त्या उपदेशांत थावन तुवें उजव्याक वा दाव्याक घुंवचें न्हय. तुवें हेर देवां फाटल्यान वेचें न्हय आनी तांची सेवा करची न्हय. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. सर्वेस्पर देवा, तुवें म्हाका निवारलोय वायटाच्या वेळार. तुका हांव वागता सर्वेस्पर देवा, तुवें म्हाका निवारलो वायटाच्या वेळार. तुका हांव वागता सर्वेस्पर देवा, उलो मुसो आयकलोय वयर काडलोय म्हाका. पाताळांतलो आत्मो मुसो तुवें वाटयलोय. फोंडाक वसूंक सोडलो नाय, म्हाका वांसयलोय.
तुका हांव वागडटा सर्वेस्वर देवा तुवें म्हाका निवारलो वायटाच्या वेळार देवाच्या भक्तानो ताची कीर्त गाया वर्ते ताचे पवित्र नाव हरसून वाडा ताची दया बाळवता सदा नीत उरता काळीस मुझे उल्हासता संतोषान बोरता तुका हांव वागडटा सर्वेस्वर देवा तुवें म्हाका निवारलो वायटाच्या वेळार तुका हांव वागडटा सर्वेस्वर देवा तुवें म्हाका निवारलो वायटाच्या वेळार Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो गासलो हो मुसो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्वर तुमचे सवे असो Mateo formane Gesù Cristo ci शुभवार्ता तो वळ जेजू जुवांक लागचे स्नान घेवनच्या खातीर गलिलेयांतावन जॉर्दान न्हंयतडीक आयलो पूण जुवांवन ताका आडोंक पळयलें हांवें तुजे लागचें स्नान घेवचें आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें पूण जेजून ताका जाप दिली आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक हे वरवीं देव कुशी वता तें सक्कळी आमी जारी करूंक फावो तितल्या जुवांव कबूल जालो जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदवां आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो वो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला देवाचें उतर वखणी तुका क्रिस्तो क्रिस्तय मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो नव्यानाचो 500 दीस आज आमी आसात आनी बाळका जेजूको आमी मान करता सांगत आस आमच्यो गरजो आमच्या मोगाच्या मनशांच्यो गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो बाळका जेजूच्या पांयां तळ आमी दवरता खंडीत जावन आमचे मागणें तो आयकूं दी आमच्या गरजांनी तो पावों दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागता मोग आनी विश्वास जावन आसा संदेश आयच्या सर्मावाचो मोग आनी विश्वास तुमकां साणिना जावं हें जावन आसा आमचें मागणें मोग आनी विश्वास तुमकां साणिना जावं जल्मांतान मरणा पर्यंत मोग आनी विश्वास तुमकां साणिना जावं
दादल्यांक आपणाच्या कुटुंबां थंय, बायले थंय, बायलेक आपणाच्या दादल्या थंय, आवय बापाय भुरग्यां थंय, भुरग्यांक आवय बापाय थंय. मोग आनी विश्वास केदनाच साडिना जावं. कितलेय कश्ट येवं दी, मोग आनी विश्वास साडिना जावं. हें आमी मागता हांव तुमकां. कित्याक म्हणून हांव विवर्सून सांगून प्रयत्न करतां. देवान आमकां दिल्ल्या जायत्या देण्यां पैकी मोग आनी विश्वास जावन आसा भोव वर्तें देणें. देवान आमकां दिल्या कूड आमी वावुरता, जायतें बरें करता. सांगाताच ह्या कुडीचो दुरुपयोग करून चुकोवन पडोवंक आमकां साध्य आसा. देवान आमकां दिल्यात विश्व, जीब. आमी उलयता, शिकयता, बुजयता. सांगाताच दुसऱ्यांचें मान मर्याद काडूंक ह्या जिबेन जाता. 2 दारींच्या तालवारी बरी आनी 60,000 आमी करचीं पातकां आमच्या जिबेन. देवान आमकां दोळे दिल्यात, आमी पळयता, देवाक अर्गां दिता. सांगात कास नाका जालें पळोवंक की आमी जाणा आजकाल हें सोडून गेलां. देवान दिल्यात आमकां हात, बरें करूंक जाता. सांगात ह्या हातांनी पाड करूंक जाता. जायना न्ही. देवान दिलें आमकां गिन्यान, समजोवणी. ह्या समजोवणेन बरें चिंतूंक जाता. सबार पोटी बरें चिंतना, वायट चिंता. बरें करूंक जाता, वायट करूंक जाता. तर तुमकां एक सवाल घालता हांव. देवान दिला आमकां एक सकत मोग करची. तुमच्या काळजान आमच्या काळजान मोग आसता म्हणसर आमकां वायट करूंक जाता की म्हूण चिंतून पळया. म्हज्या भयणी, तुज्या घोवा थंय तुका मोग आसता म्हणसर तुज्या घोवा विरोध वचून जाता की तुका जायना. म्हज्या भावा, तुज्या बायले थंय तुका मोग आसता म्हणसर तुज्या बायले विरोध वचून जाता की तुका जायना. जायना. खंय उजवाड आसा की थंय काळोख येवंक साध्यच ना. त्याच खातीर देवान दिल्ल्या देण्यां पैकी भोव वर्तें देणें जावन आसा मोगाचें देणें. मन जातींक दिवना, रुखां झाडांक दिवना, पात्रांक दिवना. देव सर्वेस्परा देवा थंय आसा. तेंच जावन आसा ताचें सैम आनी लक्षण. आंजांक आसा तें देणें. त्याच खातीर ते सरकार आसात. आनी आमकां मनशांक ना फावो जाल्यार मनशांक की हें देणें आमकां फावो केलां. जर तर मोगाचें देणें आमच्या कुडीच्या, आमच्या विश्वाच्या, आमच्या मोतीच्या देण्यां सरी केल्यार हजारांच्या हजार वांट्यांनी तें भोव वर्तें देणें जावन आसा न्ही. आनी खंय पळय मोग आसा थंय विश्वास आसा. तूं पात येताय, ताच्या खातीर सॅक्रिफायस करताय. कोण तो मनीस, कोण ती स्त्री तिका हें देणें दिवनातली? देवाच्या उदारपणान हें भोव वर्तें देणें, ताचेच सैमाचें देणें, ताचेंच लक्षण, ताचें आंजांक दिल्लें देणें तुका आनी म्हाका दिलां. आमच्या काळजांत ऊब आसा. आमकां द्वेश करूंक जाता वय, पूण मोगान द्वेश करूंक जायना. तर आमचें शाणेपण, द विजडम ऑफ आवर लायफ should dictate us. आमकां शिकोवंक जाय. आमच्या शाणेपणान आमकां शिकोवंक जाय. हें वर्तें देणें चिल्ल्यार देण्या खातीर आमी वगडावचें न्हय. जर तर आमकां मोगाचें देणें दिलां, आमी दुसरें देणें वाडोवच्या खातीर, पयशे वाडोवच्या खातीर, म्हजें नांव वाडोवच्या खातीर, म्हजें स्थान वाडोवच्या खातीर, म्हजी समजणी वाडोवच्या खातीर तें वर्तें देणें देवाचें सैम हांवें वगडावचें न्हय. हें शाणेपण आमचें थंय आसा की सबार पोवटी, हजार पोवटी चिल्लर कारणा खातीर हें देणें आमी वगडायता. देवाकच आमी पयस करता. निर्भागी जावन आसा आमी.
आनी खंय मोग आसा गे थंय विस्वासपण आसा. तुज्या बायले थंय तुका मोग आसा जाल्यार तिचे थंय तुका विस्वासपण ना गी बाबा. तुज्या दादले थंय तुका मोग आसा जाल्यार ताचे थंय विस्वासपण ना गी तुका. मोग आनी विश्वास सांगाता वेता सांगाता वचोंकूच जाय. खंय पळय मोग ना थंय हांव अविश्वासी जाता. म्हज्या भावाक म्हज्या भयणीक पाती येना, म्हज्या मांयक म्हज्या बाबाक हांव पाती येना, आपणाच्या दादल्याक आनी बायलेक आमी पाती येना. कित्याक मोगाची ऊब म्हज्या काळजांत ना. भविष्य देव म्हाका विसर पडटा. देवाच्या मोगा भायर पडलो हांव. कित्याक चिल्लर संगती खातीर मोग हांवें विकृत केला. त्याच खातीर बाळका जेजूचे 5व्या दिसाचे नोवेन करता आसतना आमी एक कुटुंब तशें ह्या भोव पवित्र आल्तारीर जावन तुमच्या खातीर आमच्या खातीर मागता. मोग आनी विश्वास केदनांच तुमकां सणिना जावं. केदनांच तुमकां सणीन जावं. आसा की एक दृश्टांत केदना आमकां सणी जाय म्हणून चिंतून पुरो आमी. आनी एक परकी मनीस म्हजो द्वेश करतना हांवें मोग करी जाय गी. वय ताका द्वेश करूंक जायना. वेर देर इज हेट्रड पुट इन लव, फायनली यू विल श्योरली गेट लव. खंडीत तें. चिंत्या एकली स्त्री वा दादलो आपणाच्या जोड्याच्या आपणाच्या सांगात्याचो मोग करिना, पूण दुसरो म्हणजे दादलो या बायल ताचो मोग करूनच आसा, ताची चाकरी करूनच आसा. एक न्हय जाल्यार एक दीस तो या ती रडटली, मोगान रडटली. खंडीत तें. आमच्या सैमाक मोगा विरोध आड वचूंक जायना, रेसिस्ट करूंक जायना. त्याच खातीर आयच्या वर्त्या दिसा तुमच्या खातीर आमच्या खातीर आमी मागता मोग आनी विश्वास तुमकां केदींच सांडिना जावं. वय या पयलें सत. दुसरें, कित्याक जर तर कोणाक संतोष जाय, सर्वेस्परा देवाक भोव वर्त अपरिमीत संतोष जाय, इन्फिनिट जॉय. सर्वेस्परा देवाक अपरिमीत संतोष जाय. ताच्या संतोषाची बुन्याद जावन आसा ताचो मोग. त्याच खातीर न्हय देव मोग करता, देव मोगाचे सैम जावन आसा. देवच मोग जावन आसा. गॉड बाय डेफिनेशन इज लव. त्याच खातीर अपरिमीत संतोष ताका आसा. खंय मोग आसा गी थंय संतोष आसा, थंय समाधान आसा, थंय शांती आसा. आनी थंय उदारपण आसा. त्याच खातीर ताच्या आपणाच्या अपरिमीत मोगान आपणाच्या पुताक ताणें जल्म दिलो. तुज्या बायलेक तूं मोग करतना इतलो मोग करताय की तुज्या मोगाचे संकेत जावन भुरग्याक दिताय तूं. न्हय ह्या तरान, पूण बापा थंय इतलो मोग आसलो की बापणाच्या पुताक ताणें जल्म दिलो. भावार्थाची उसार न्ही. आनी तांचो मोग इतलो अपरिमीत की मोग न्हय देवाचें लक्षण. मोग जावन आसा देवाचें सैम. कूड जावन आसा न्हय मनशाचें लक्षण, मनशाचें सैम. आत्म जावन आसा न्हय मनशाचें लक्षण, मनशाचें सैम. कुडीची जडय जावन आसा लक्षण, कुडीचो कल्ला जावन आसा रक्षण. कूड जावन आसा सैम. मोग जावन आसा देवाचें सैम न्हय लक्षण. जर तर देवा थंय मोग ना, देव ना म्हणून अर्थ जाता. वय देवाचो मोग इतलो अपरिमीत की पुताक ताणें जल्म दिलो. इतलो अपरिमीत की पवित्र आत्मो उदेलो. देवाच्यानच ताचें की वर्तें देणें आमकां दिवंक जातलें ना. कित्याक आपणाच्याकच वर्तें देणें
कोणाक दिवयेत? What one does not have cannot give. देवाचे सैमच मोग बाबा हे तूं आयकत आसतना चिंताय गी तूं देवाचे सैम तुज्या काळजांत घाला देवाची सकत तुका दिल्या म्हूण तूं चिंताय गी चिल्लार कारणा खातीर तुज्या जिबेची खोरोस काडच्या खातीर तुज्या मती संतोष दिवच्या खातीर हें देण सदांच तूं होगडायताय मू मोग आनी विश्वास पळोवन तुका केदींच सांडिना जावं देव व्हरतो इतलो व्हरतो गी इतलो मोग आपण भरलोलो गी ताणें आपणाच्या पुताक जल्म दिलो पवित्र आत्मा आयलो आनी त्या त्रिंदादीन आमकांय ताणें ओडलें ताच्याच त्या मोगान हाचे की व्हरतें देवान कितें करये तें आसलें तूं जाल्यार कितें करतोय देवाचें सैम आमकां दिलां जर तर तुका मोग करून तांकां जाल्यार असो अर्थ कितें गी म्हळ्यार देवाचो मोग तुका लागूंक ना म्हणून देवाच्या मोगा भायर आसाय म्हणून तूं चिंतोय पुरो आमी चिंतोय पुरो म्हाका हगें करूंक दुस्मान काय धरूंक ही जाण आसा म्हजी व्हडवी गाय म्हणून some are boasting about their own wickedness पूण निजाकी कितें गे म्हळ्यार देवाच्या मोगाच्या सावळी समेत तुजेर पडूं ना वय भाव भयणीनो नैस देवान आमकां तें वर्तें देणें दिलां त्या देण्यानी वाडोवंक आमकां ओडणी दिल्या आमकां समेस्तांक संतोष जाय शांती जाय समाधान जाय बोवरतें संतोषा खातीर समाधाना खातीर शांती खातीर दीस रात आमी वावुरता पूण आमी कुड्डे जावन आसा तें खंय मेळटा म्हूण आमी नेना एकलो हंकारान वाडटा आनी एकलो ओडविकायेन वाडटा आनी एकलो आनी खंयच्यान वाडटा पूण मोगान वाडोवंक तो शिकना ताच्या भुरग्यांक शिकयना कळ्ळें कुड्डें पळोवन हें तर पवित्र पुस्तकाक आमी परतोया सॉल साल्मांव इस्रायल पोरजेचो राय ताका आसलो एकलो पूत जोनाथन तोळ आसलो दावीद आपणाच्या राया सावलाक राखच्या खातीर तो झुजता झुजून तो जिखता रायाक तो राखता हें जोनाथन पळयता ताचें ओडतें पळोवन वडवी गाय पळोवन ताचें काळीज ताचें थंय ओडटा आपणाच्या आत्म्या बरीच दावीद असो तो मोग करता दावीद आनीक जोनाथन आसलेलो तो मोग इश्टांचो मोग भावांचो मोग आपणाच्या आत्म्या खातीर आत्म्याच्या चड दावीद असो तो मोग करता आनी जोनाथन मेल्ल्या वेळार दावीद रडता बोब मारता सॉल रायाच्या सिंहासनाक तो वरिस्तार जावन आसलो जाल्यार जोनाथन वरिस्तार जावन आसलो जाल्यार दावीदान जाय जय म्हणून तो आशेता वो जावन आसा मोग भाव भयणीनो वो जावन आसा मोग भाव भयणीनो रूथ म्हणल्या बुकांत पयस ग्रंथाच्या बुकांत आमी वाचता असलो एकलो एलिमेलेक म्हणलोलो ताची बायल नवोमी तांकां आसले दोग चेरके ते आसले जेरुसलेमा लागीं थंय दुकोळ पडलो देखून मोआब गांवांक ते वेतात थंय आपणाचो घोव एलिमेलेक मरता दोग भाऊ लग्न जाता पूत लग्न जातात उपरांत दोगी पूत भुरगें जावन नासतना मरता उरली नवोमी सासूमाई आनी दोगी ताचे सुनो
थोडे तेंपा उपरांत इस्रायलांत दुकोळ गेला बरें आयलां म्हणून ती आयकता आनी हे रोमान सोड न्हू थंय फाटी येवंक ती आशेता त्या दाळ तिच्यो सुणय तिच्या फाटल्यान येतात नाओमी तिका तांकां सांगता पुता मुजेर कर गायलां हांव एक विधो म्हजो घोव ना म्हज्यो पुती नात तुमी म्हज्यो धुवो वय पूण म्हजे कडेन कितें आसा पुता तुमी तुमच्या गांवांत वचा तुमचे बापूय आनी वय ग्रेस आसा तें तुमकां सांबाळटले हें आयकून एकली सूण फाटी वेता आनी एकली सूण सांगता ना माई हांव केदींच वेचिना केदींच वेचिना खंय तूं वेताय थंय हांव येता कितें तूं खाताय तें हांव खाता खंय तूं रावताय थंय तूं हांव रावतां तुजो देव म्हजो देव तुज्या संगत आस हांव जियेताली आनी मरतली हें जावन आसा दृश्टांत मोगाचें वय तुमच्या काळजांत मोग आनी विश्वास म्हण सदांच दिवं काजार जाल्यार एका स्त्रियेन आपल्या घोवाक तशें सांगयत की घोवान आपल्या स्त्रिये सांगयत की सांगयत मात्र न्ही सांगूंकूच जाय तो जावन आसा मोग हांवें पळयल्लें न्हयस मनशांतय मागीर मन जाती थंय ही ओडणी आसा एक चिंपांजी आसली ती पिडेन पडटा आनी ताका एक ल्हान पील आसलें तें पील आवयक सोडिना कडे चिंपांजी मरता पिलाक समजना मोरून तें कुसलें जाल्यार आपणाच्या आवयक चिंपांजीक तें सोडिना पोरूस आमी टेलिव्हिजनाचेर पळयलें युक्रेनांत जायतीं जाणां मेलीं झुजा वरवीं एकली स्त्री मेली तिका भुरगें आसलें स्त्रियेक मातये पायलें भुरगें धाकटें भोव धाकटें त्या पोंडा सरसीन तें बसता आनी उठोवंक आयकना म्हाका माम्मी जाय म्हणून मनशाच्या काळजांत ही ओडणी आसा न्हयस मनशाच्या काळजांत मन जातीच्या काळजांत समेत हें इन्स्टिंक्ट आसा कित्याक तें आमी वाडयना आनी असल आमचो मोग आनी मैपास आसलेल्या वेळार आमकां दूख येवंक साध्य आसा की आमी कश्टान जाल्यार संतोश पावता आमी एकामेकाक आदार दिता जर तर दादले आनी स्त्रिये मदें तसलो मोग आसल्यार कसली सोबीत जावंक पावता तांची जिणे कसले सोबीत जावंक पावता तांचे कुटाम भाव भयणीनो आयचो वांजेल तुमी आयकलो जेजू क्रिस्त देवाचो पूत एकच शब्द बापाच्या उस्क्यार आसलो बापाच्या वेंगेंत आसलो बापाच्या संतोशांत आसलो बापाची खुशी करच्या खातीर खुशी करचे जावन आसा मोगाच्या लक्षान बापाची खुशी करच्या खातीर तो संवसाराक येता कोण पळय स्त्री आपणाच्या घोवाची खुशी करता मोग तिका ताचे थंय दाखयता बापाची खुशी करच्या खातीर तो संवसाराक येता आनी कितें जाता कसो जल्माता तो आमी नियाळ केलो कसो जियेता आनी कसलें मन ताका पावता आमी नियाळ केलो आनी खोट्या मनशा वयल्यान ताणें जर तर द्वेश केलें एकच एक म्हणजे पात कसो मात्र ताणें द्वेश केलो आनी तें पाताक पयस करच्या खातीर लोक बाबतीन घेतना एक पातक्या भाशेन तो जुवां बाबतीस असो बाबतीन घेवंक वेता आचाकी वर्तें कालतेपण आमकां चिंतूंक जाता की सर्वेस्परा देवान हे पातकेचें रूप घेवन बाबतीन घेवंक वेचें कित्याक बापायचो ताणें मोग केलो मरणा पर्यंत मोग केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत मोग केलो आनी कितें जालें आज आमी आयकलें वो जावन आसा म्हज्या मोगाचो पोत ताचे थंय हांव मेसवाला ताचें तुमी आयकया आनी पवित्र आत्मा ताचेर देंवता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आयचें मागणें जावन आसा
आयचो संदेश जावन आसा आमच्या काळजांत आसा वर्तें देणें मोगाचें देणें. सतत हांव तुमकां सांगता कुडीच्या की आत्मो व्हरतो न्ही कूड कुसोवन वेता आत्मो उरता. तुमच्या काळजांत जर तर मोग आसा तुमकां आत्म्याचें मरण ना. हो जावन आसा आमचो भावार्थ. कूड मरता जावंक पुरो पूण आत्म्याच्या शक्तीन कुडीक वडटा निमाणे जडटे दिसा आपणायताय करता. तुमी सस्नाक जी येतल्यात हाच्या की वर्तें कितें बाग जाय आनी त्रिंदतेच्या मोगान तुमी जी येतल्यात. भाव भयणीनो आमच्या कुटुंबाचे सांदे जायते जाण वावुरतात इस्रायलांत सायप्रसांत गल्फांत कित्याक गेल्यात ते. आमकां हर एकल्या की आपणाच्या बायले भुरग्यां सगळ्या जिवोवंक आशा आसा गरज आसा ओडणी आसा संतोश आसा. हें सगळें पयस करून जेजू क्रिस्ता बरी तो संवसारांत आयलो बापाचे संतोश सोडणो तशें हे सगळें सोडणो परगांवां वेतात. तांकां कितें आसा बायलेचें एक उतार मोग आनी विश्वासपण तुका साणिना जावं. गोवाचें एक उतार मोग आनी विश्वासपण तुका साणिना जावं. हे उतार तांकां बोळ दिता उर्बा दिता संतोश दिता. तर भाव भयणीनो हें व्हडलें बेस हांव तुमचेर मागता आसतना परगांवांत आसल्या आमच्या भावंडां खातीर मागया. तोळ ही उतरां तांकां सांगया. तेन्ना तांकां धैर्य मेळटलें गटाय मेळटली. विश्वासपणान लग्नाच्या विश्वासपणान जिवंक तांकां सकत मेळटली. न्हय तर जाल्यार सैतानाची बली ती जातली. खंडीत जावन क्रिस्ताच्या रक्तान सोडून जाल्ली आमी अशें बली जावचें न्हय. क्रिस्ताच्या सांगात आस ससनाच्या जिणेंत बापा सवें शियेसानार बसचें भाग आमकां मेळूं दी म्हूण हांव मागतां. आमेन. Kaisa amchi monasagi mata ami tuchi burgi givudo sumya giva tuchi sakti tuchi sangeet Hasbedita kali povit Gua undo Dakawai Chini amchi Guru povit Zahu swadamso Soya kali kirni म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदा देवपाक मानता तशें जावं म्हणून मागात. सर्गींच्या कणवळ्या बापा तुज्या पुरबायच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता. ती देणी तूं मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुसार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती खुशी पाळ्ळी. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून तसो क्रिस्ताचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां तुमच धुवन काड. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या
देवा दिन वासुया Oieșami curu fao सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदाराणी ससनाच्या देवा सर काळी आणि सत आम्ही तुका दिन वासो फावो वो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो जॉर्दान नदीत विचित्र कुणानी पवित्र स्नानाचे तुझे नवे देणे तुवें परगट केले मुनीस जाल्लो तुजो शब्द आमच्या मोदे कोरसो आसा म्हूण आमी सत मानू सर्गात तावण तासो एक ताळो आयकोंक दिलोय आनी पारवाच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण तुवें दाखयलें आनी दुर्बळ्यांक सोडोवण्याची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकोन ताणें अभिषेक केलोय देखून आतां सर्गेच्या देवदूतां सांगाते तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता Del paraíso serves por tu secali susabla tuja oi baba segi tu kacice serves por Cinavi tata kace Vursagi tu kace Vursagi tu kace बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुखुचेन कश्ट मरण सोंसोव्याच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जाता सणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगात पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात Morto so good purgatorio. Sogna Gesù, tutti ora, ami samarata, tutti pura, jivan po, ami purgata. Tuja Elia, Sumia Jesu, Ami Letreta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडोवण्याची काल सुखा समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका काळजांत दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्मावरी एकठांय कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगांत वाडय
पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखमोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांवकार मरये देवाचे माया संगती भगवंत धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें मागणें हे कुटाम तशें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकळे तुझी कुशी सर्गार जाता तुझी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आजमकाली आनी आमी शिकलेले आमची शिकता तशें आमची पदकां रोस आनी आमकां काळ्यान पडोवंक दिवं नाका वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतल्यान आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोच काय आमकां दी. सर्गेच्या बागाणे आमच्या सुरंदराची जेजू क्रिस्त येणें भरोशान त्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पदकांत सुटय आनी सर अकांतांती वाटाय. कित्याक सोदी पुदी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जाता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशोर म्हणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय नजर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. भाव भयणीनो आतां आमी एकामेकाक शांती पाठवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेचें जेवण आपयल्यान ती आमी समेस्त सुभागी. सुम्या तुवें तुमचे बाळ म्हाका फोगना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus, kalsan moja, dados kermaka, जीवनात तुझ्या जियकावे सोसरा माया कृपा मागता गुणत्रेका. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू,
तुजे तावन केदिकन्स हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. Pragas tu suteye panku Atun wansu makasele Yechizui karsan muja Dadus kermaka jevnan tuja Jiyo kawe sunsran maya muka Kurpa mata urdutrika Yechizui karsan muja Dadus kermaka jevnan tuja Jiyo kawe sunsran maya muka Kurpa mata urdutrika मौन रावून परगांवांत असल्या आमच्या भावंडां खातीर आमी मागया. आनी कुटुंबाच्या संद्यांक एकामेकाक तांचे खातीर मागून आमी म्हणया, मोग आनी विश्वास तुका केदींच सणिना जावं. प्रार्थया. कणवळे बापा, तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत आमकां वांटो घेतल्या उपरांत कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां तुंच फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दयकन बसात. आज नव्यानाचो 5वो दीस आमी प्रत्येक जावन आयच्या ह्या दिसा परगांवांत असल्या आनी वातेसर वावर दिवच्या आमच्या भाव आनी भयणी खातीर आमी मागणें करचो दीस. आयचे मिसाचें बलिदान आनी तशेंच आमकां बेसांव दिवच्या मुख्य प्रधान याजक सावन मीस भेटयल्या फादर ग्रेगरी, तुमकां देव बरें करूं आनी जेजू बाळकाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ह्या दिसांनी कोणाक जर तर कुमसार जावंक जाय तर आमच्या इगर्जेच्या फाटल्या कुशिल्ल्यान स्टॉलाच्या फाटल्यान आसच्या थंय एक जागो आमी आयतो केला. कोणाक कुमसार जावंक जाय थंयसर तुमी वेचें. फाल्यां आमी सर युवा जाणां खातीर मागचो दीस आनी ब्रेस्तार सर पिडेस्तां खातीर आमी मागचो दीस. जर तर तुमच्या घरांनी पिडेस्त आसा तर ब्रेस्तारा दीस पिडेस्तां खातीर आमी तांचे वयर आमी मागतले. हांव आज संजेर 9 वरार आमच्या ह्या फेस्ताक तयाराय जावन दायची वर्ल्ड टीव्हीर लायव्ह कार्यक्रम आसतले. तुमकां सर्वांक हे कार्यक्रम पळोवंक आमी आपोवणें दिता. सर्वांक बरो दीस मागता आनी जेजू बाळकाची विसणार आशिर्वादां स्वरुपी रावया. बाळका जेजूचे नव्यान मनशांच्या भुरग्या सांगता रावनसो म्हजो संतोष म्हणटा आसतो मी. आतां आमची सर ते सवां बाळकाजेच्या पांयां तळा आमी दवरया. आमच्या कुटुंबाच्या सद्यां खातीर, आमच्याच खातीर, परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर, आमच्या आवय बापाय खातीर, आमचे सर कश्ट आनी बेजाराय बाळकाजेच्या पांयां तळा आमी दवरया. खंडीत जावन तो आमचे मागणें आयकतालो. खंय दोग या तेग म्हज्या नांवे मेळटात तांच्या मदें आसतलो म्हूण ताणें सांगलां. हांगा आमी जायते जाण आसा.
एका ताळ्यान एका आत्म्यान एक मागणें करता मोग आनी मैपास मोग आनी विश्वासपण आमकां जाणीना जावं म्हणया ये बगे म्हणजे जुबळका आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पयस जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवाचो पूत मनीस जालो न मान मरिये कृपे भरले समी देव ती आता असले आमी तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजूस आनी देवाचो पूत मनीस जालो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू वळखा आमचेर बेसांगा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू वळखा आमचेर बेसांगा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू वळखा आमचेर बेसांगा बाळखा जेजू मागणें सांगता म्हणया काळजांचे तुझे काकूळ दीस घाल जेजू अर्गां दिवन हांगा था म्हणया ये बो उद्धार देळ आशीर्वाद स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवय रावो आणि तुमचे संरक्षण करो तुमचे भितर तो रावो आणि तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आणि तुमकां वाट उरो तुमच्या पाटल्यान तो रावो आणि तुमकां राखो तुमच्या वयर तो रावो आणि तुमकां आशीर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सगळ्यांची येता आनी रास करता ससनाच्या ससन आमेन सर्वस्व तुमचे सवे आसो आणि सर्पद्वेदा देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे मोग आणि विश्वासपण तुमकां केदीस साणीना जावं आमेन. Jesu berkata Jesu muras berkiyetau Tu bekeli seduri punamini yartau Kesdakan besarai kazaki usan samtau Daya kenu ami peratau Mencapunan warung kunci berapa Sari boleh munajat turam takkan Babat perbusan Moga mai pasang Jiu kau turun beskan Mencapunan warung kunci
Jiburabu Sadi Buringuna Jaturam Kanto Babat Burgushan Mugamai Pasa Jia Kau Katu Urbiska Mukar Putra Sume Angkar Mulia Shimati Angkar